भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देण म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळच्या वेळार देवाची उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा साम चॅप्टर 31 वर्स 14. पूण हांव सर्विस्परां तुजेर पात येता. दाविदाच्या किर्तनांत आमकां म्हणटा की हांव सर्विस्परां तुजेर पात येता. हांव म्हणटा तुंच म्हजो देव, तुंच म्हजो देव. वर्स 15. तुज्या हातांत आसा म्हजी जिवीत. आज तुज्या हातांत आसा म्हजें जिवीत. आज प्रत्येक तरान म्हज्या पाटीक लागलेल्या म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. दाविदाच्या किर्तनांत वा आपुरबायेची उतार आमकां म्हणटा की तुज्या हातांत आसा म्हजी जिवीत. आमची जिवीत त्या सोम्याच्या हातांत समर्पीत करया. आयचो दीस तो आमकां चलोवन व्हरून दी, राखून व्हरून दी. आमचें उणेपण आमची अस्कत काय ते जेजूच्या हातांत दिवया. ताची काकूत आज आमी अनुभव करया. हर एक दिसा काकूतदार देव ताची काकूत निरंतरी आमचे तो देवून आसा. ताचे कृपेन तो आमकां भरून आसा. मागया मोगाळा जेजू ह्या सगळ्याचेर तुज्या अमोलीक रीते संरक्षण म्हजेर, म्हज्या कुटुंबाच्या सरसनायचेर, म्हज्या भुरग्या बळाचेर, हांव रावच्या घराचेर, हांवें हातागालच्या वावराचेर तुज्या रक्ताचें संरक्षण आज हांव मागून घेता. आमकां राखून व्हर, आमकां सांबाळून व्हर. तुजी कृपा आज आमचे देवय, तुजी दैवी सकत आम्हा सर्वांचेर आमचे वळून दी म्हणून हे गायनाद्वारे आज आमी तुज्या लागीं प्रार्थना मागता. आमी हरसून गावया त्या सोम्या, त्या सोम्याक वाकवया, ताका दिनवास आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया. देवा बापा, देवा बापा, हरसून गावया, हरसून गावया, जेजू सोम्या, हरसून गावया, हरसून गावया, पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या, हरसून गावया. त्रिएका देवा
हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया आम्ही हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया हर्सून गाऊया हसून गाऊया आम्ही हसून गाऊया आमच्या सोम्याक आमी हर्सून गाऊया आयचे सकिता ताणें केला आमच्या जिबितान व्हड अद्भुत आनी अशापा त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या हांगासले 2 टेस्टमनी आयकुया ताका आमी अर्घा दिवया. मुझे नाव रोजिटा डिसोजा हन्ना वर्तावन हांव मुझे 3 टेस्टमनी दिवंक आशेतां. मुझे पयली टेस्टमनी मुझे मम्मीक 6 वर्सां सावन एलर्जी थंडी आसली. कितले वखद केले बी ते गूण जायनासलें. तेन्ना आमी ब्रदराक पिटिशन घातलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते डेली रिपीट करनासल्यां आतां म्हजी मम्मीची एलर्जी थंडी संपूर्ण तरान गूण जाला. तशी म्हजी मम्मीक तकले दूख आसली ती बी आतां संपूर्ण तरान गूण जाला. मुझे सेकंड टेस्टमनी मुझे भावान 2nd डोस आनी मुझे पप्पान 1st डोस वॅक्सीन केलेलें. तेन्ना तेमकां मस्त हाती दूख आनी ताप आसलें. तेन्ना आमी ब्रदराक पिटिशन घातलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें तें आमी रिपीट करनासल्यां. तेन्ना म्हजे भावाची आनी पप्पाची हाती दूख आनी ताप संपूर्ण तरान गूण जालें. मुझे थर्ड टेस्टमनी आमचे गाडयेक समा भाडें येनासलें. तेन्ना आमी ब्रदराक पिटिशन घातलें. ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी ते डेली रिपीट करनासल्यां आतां आमचे गाडयेक भरपूर मापान भाडें येवन आसा. इतले व्हडले आजाप केल्या म्हज्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. आनी आमचे खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हूण मागतां. थँक्यू जिजस, लव यू जिजस. आलेलुया आलेलुया. हांव लिली दायस वसयतावन उलयतां. म्हजी एक टेस्टमनी दिवंक हांव आशेतां. म्हजें तूं प्रेग्नन्सी पॉझिटीव जाल्ल्या वेळार डॉक्टरान सांगलें की तें भुरगें हँडिकॅप जातलें, तुमी एबॉर्शन करीचें म्हणून. हांवें मागीर ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर रिक्वेस्ट धाडलें आनी सगळ्या ग्रुपांक धाडलें आनी मागलें त्या भुरग्याक जेजू वांसय आमकां काडूंक नाका. तशें 9 म्हयने मागून आतां भुरगें जल्मल्या उपरांत सामा नॉर्मल आसा. धन्य जेजूक हांव अर्घां दितां. ताणें केल्या साबार उपकारांक आनी ब्रदराच्या टिमांक हांव आभारी जावन आसा. तांकां दिसान दीस देव चड बळ दिवन दिया मागण्यांत म्हूण हांव मागतां. अशें थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, आय लव यू जिजस. Psalm chapter 86 verse 5 to 12. आमी जण एकले सकाळचे वेळे बसून आमी सांगता म्हणून म्हणया. सोम्या तूं दयाळ आनी बगसूंक तयार. तुका उलो मारतनाचेर अपरमेत तुजो मोग. सर्वेस्परा म्हजे मागणे आयक, म्हज्या विनवण्याक कान दी. म्हज्या आकांत दिसा हांव तुका उलो मारता, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. सोम्या देवा मदें तुजे सारको दुसरो कोणूच ना. तुवें केल्ल्या कृत्या सारकी दुसरी खंयचीच नात. सर्व राष्ट्र येवन तुजें आराधन करतली सोम्या आनी तुज्या नांवाची महिमा गायतली. कित्याक तूं एकलोच वर्तो विजमिता तूं करताय. तूं एकलोच देव. तुजी वाट म्हाका दाखय सर्वेस्परा आनी विस्वासीपणान हांव ते वाटेन चलतलो. तुज्या नांवाची भक्ती करूंक म्हज्या काळजाक शिकय. सोम्या म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका अर्घा दितां. सदांकाळ तुज्या नांवाची महिमा वर्णिता. ह्या सकाळच्या वेळा त्या सोम्याची महिमा वर्णिया आनी 2 टेस्टमनी आमी ह्या सुवातेर आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुंबयतावन उलयतां. म्हाका मस्त वर्सां सावन पाटयेचें आनी पेंकटाचें दूख आसलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें सदां रिपीट करनासलें. आतां पाटयेची आनी पेंकटाची दूख मस्त उणी जाल्या. तातूंत म्हाका मस्त बरेंपण मेळ्ळां. म्हजी पाटयेची आनी पेंकटाची दूख गूण केल्ल्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका जेजू, होगळाक तुका सोम्यान जेजू. तशेंच म्हज्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. ताका मस्त पिरियड प्रॉब्लेम आसलें. ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें आनी ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें सदां रिपीट करना आसलें. आतां ताचें पिरियड प्रॉब्लेम संपूर्ण गूण जाला. ताका गूण केल्ल्या खातीर जेजूक हांव अर्घां दितां. अर्घां आनी होगळाक तुका सोम्यान जेजू. तशेंच आमकां देवाचे उतार दिवन जेजू कडेन मागूंक कुमक केल्या आनी आमच्या खातीर मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. अर्घां जेजू, होगळाक जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. प्रेज द लॉर्ड. हांव विन्सी डिसोजा उलयतां.
म्हाका टेस्टमनी दिवंक आसली म्हज्याच घरची. आमी लॉकडावन वेळार मस्त कश्टान आसल्यात. म्हज्या पुताचें काम चुकलें, कांय कामार नासलो 1.5 वर्सां थावन. मागीर म्हाका ब्रदर प्रकाशाचें लिंक मेळ्ळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक वॉयस मॅसेज घालो आनी सांगलें कामा विशयांत. आनी ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें वाचूंक. हांव दीस रात वाचतलें. तशेंच 3 म्हयन्या भितर म्हज्या पुताक काम मेळ्ळें आनी ह्या 3 म्हयन्या भितर म्हज्या दोनी भुरग्यांचें काजार बऱ्या तरान जालें. इतलें सगळें केल्ल्या, इतलें सगळें आचर्यां केल्या धन्या देवाक हांव काळजांत थावन अर्गां दितां. थँक्यू जीजस, प्रेज यू जीजस, थँक्यू आवर फादर, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक काळजांत थावन देव बरें करूं म्हणटा आनी हमेशा मागते रावतलें तेंच्या पासत. थँक्यू जीजस, आमेन. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळच्या वेळा मोठ्या नियाळाक आमी आयच्या दिसा डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 25 आज देवाची उतर आमकां भोव अपुरबायन आमकां समजून दिवन आसा गे. वर्स 22 पळय कित्याक म्हळ्यार रायाच्या कडक आज्ञाक लागून श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो त्या गायकी उज्यांत उडोवंक रायाच्या आज्ञा प्रमाणे सैनीक तयार जाले. हांगा म्हणटा की रायाच्या कडक आज्ञेक लागून आकटे इतले चड तापयले की दगदग दीत उज्यान श्रद्धाक मेशक आनी अबेदनेगोक हांकां उबारून व्हरतल्या मानायेचे भस्म केले. वर्स 23 पूण श्रद्धाक मेशक आनी अबेदनेगो हे तेगी मनीस बांदून आसून जळत्या उज्याच्या आकट्यान पडले. वर्स 24 पळया ते देवा गितां गायत आनी सर्वेस्पराची स्तुती करीत उज्या मदें भोवंक लागले. जेन्ना श्रद्धाक मेशक अबेदनेगो उखल उज्यांत उडयल्ल्या वेळार त्या सुवातेर देवाक ते अर्घ दिवंक लागले, देवाक वाकोवंक लागले, देवाक स्तुती करूंक लागले. त्या उज्यांत त्या गाय जाणां भोवंक लागले. कारण कितें वर्स 25 आमकां म्हणटा की आजारिया उज्या मदें उबो रावलो आनी ताणें अशें प्रार्थना केलें. आजारिया उज्या मदें उबे रावलो आनी अशें प्रार्थना केलें. वर्स 26 सर्वेस्परा आमच्या पुर्वजाचे देवा तूं सदैव आनी महिमा तुका फावो, महिमेमोत तुजें नांव सदां सर्वता. म्हज्या मोगाचेर देवान आपल्या दुताक जेन्ना श्रद्धाक मेश अबेदनेगो उज्यान पडच्या पयलेच त्या उज्यान देवान आपल्या दुताक धाडले आनी त्या जाणांक त्या उज्यान घाल्ल्या वेळार 4 जाणां त्या सुवातेर भोवंक लागले. हर एका वेळा हांव तुमकां हे उतार म्हणून आसा कित्याक आमच्या कश्टांत देव आमच्या सांगात आसा. बारूक चॅप्टर 4 वर्स 21 देवाचे उतार म्हणटा की आज जबरदस्तीन त्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो तुमकां निवारतलो. जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो कित्याक ताका आमी उलो मारया. जेन्ना ताका आमी उलो मारता जबरदस्तींतल्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो आमकां निवारता. परतून जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 पळय. जकारिया चॅप्टर 2 वर्स 9 आज देवाचे उतार आमकां म्हणटा की आज हांवच जातलो तुमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर उलयता तो सर्वेस्पर आनी म्हजी महिमा तुमच्या मदें. हांगा देवान आपल्या दुतांक धाडले आनी हांगा देव म्हणटा की हांवच स्वयं जातलो तुमच्या भोंवतणी उज्याचो पागोर आनी म्हजी महिमा तुमच्या मदें. म्हज्या मोगाचेर आज उज्या मदें आमी आसा. हांव जाफरो हांव तुमकां एक घडीच सांगता. 1 hour 2 दीस कन्वेन्शन गेल्ल्या वेळार एक भयण येवन त्या सुवातेर म्हणा लागली की जायते तेम जावन तुमच्या मागणें आयकता. डॉक्टरान म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर म्हळें, ब्रदर म्हजी किमो जाल्या, सगळें जालां आनी परच्या दिसा डॉक्टरान म्हाका म्हणा लागलो तुका 12 इंजेक्शनां घेवचीं म्हणून. हांवें परतून देवा लागीं मागलें आनी तसो डॉक्टर म्हणा लागलो की सगळो तुजो रिपोर्ट सारको आसा, कांयच गरज ना, आतां थोडी टॅबलेट्स दिता ती मात्र घेतल्यार पुरो. म्हज्या मोगाचेर ती म्हणटा की हांवें हर एक म्हज्या कश्टान म्हज्या जेजूक हांवें उलो मारलो, हर एक म्हज्या कश्टान म्हज्या सोम्याल हांवें पातयणी दवरली, हर एक म्हज्या कश्टान दुखाक गळोवन त्या येवक्रिस्तांतल्या जेजू लागीं उलो मार म्हणलें सोम्या म्हाका बाचाव कर. म्हज्या भुरग्यांक आज म्हाका आवय जावन रावोंक जाय जेजू म्हज्या भुरग्यां खातीर म्हणी म्हाका वाचय जेजू. हांवें दुखाक गळोवन येवक्रिस्तां म्हाका मागला ब्रदर. फाटल्या 3-4 म्हयन्यांनी दुखाक गळोवन हांवें मागलां. आज देवान म्हाका सोण घालूंक ना. देवान कश्टांत हांव म्हाका निवारला, कश्टाच्या उज्यांत हांव ताणें म्हाका सुटकाला पयला, ताणें म्हाका बाचाव केला. त्या खातीर म्हज्या देवाक हांव वर्गा दिता. कितल्यो टेस्टमनी हांव गेल्ल्या कन्वेन्शनाक गेल्ल्या वेळार हांव एक एकल्यांच्या तोंडांतल्यान आयकता. म्हाका सरप्रायज जावन आसा.
हे भयण म्हणटाली म्हज्या गांवाचे आनी म्हजे विंगड जावचे नासले. हांवें हर एक देवाचें उतर आयकलें, बरोवन दवर म्हजो बूक भरला. ब्रदर, आमी आतां सांगात आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कोणा द्वारी जेजू पात्याला द्वारी, देवाचें उतर वाचल्या द्वारी, देवाचें उतर रिपीट केल्या द्वारी, देवाच्या उतराच्या पातयेनी दवरल्या द्वारी. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज त्या देवाच्या उतराचेर आमी पातयेनी दवरया, ताचे ते एक जावन रावया. आज देवाचें उतर परतून म्हणटा हे पळय म्हज्या मोगाचे डॅनियल चॅप्टर 6 वर्स प्रत्येक तरान 22 आमकां 22 आपुरमेंट म्हणटा की कित्याक म्हळ्यार पळय जेन्ना दानियेलाक वागाच्या सिंहाच्या दोलीन घाल्ल्या वेळार तेन्ना राय दुसरे सकाळी येवन त्या दोलीलेक येता आसतना तेन्ना राय म्हणटा वर्स 20 सकाळी फुडें दीस उदेवच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान सिंहाच्या दोलीशी गेलो. वर्स 21 दोलीशी पावता आसता ताणें अकंतान भरून बोब मारली, दानियेल जिव्या देवाच्या सेवका, तूं विस्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्यान तुका सिंहाच्या घासांतलो निवारूंक जाला. वर्स 22 तेन्ना दानियेलान रायाक जाप दिली, राया लांब आवक तुका. वर्स 23 म्हज्या देवान ताच्या दुताक धाडलो आनी ताणें सिंहाच्या तोंडां बंद केली आनी तांणी म्हाका कांयच वायट करूंक ना. हांगा दानियल म्हणटा रायाक आपल्या देवान सिंहाची तोंडां बंद करूंक आपल्या दुताक धाडलो, आपलो दुताक. म्हज्या मोगाचे दीस परत जिवितान आमी कश्टान आसाव, दुकान आसाव, हिरान आसाव, बेजारान आसाव, अस्कतकायन आसाव, जावं फर आमचें कोणी नांव पाड करता, आमकां सकयल घालचें म्हूण चिंता, आमचें वायट करचें म्हूण चिंता. आज देव आपल्या दुतांक दान तांकां शांत करतलो. तुज्या घरांत तुजो घोव सांबाळ जाता, जावं फरो तुजी बायल सांबाळ जाता, कोणी तूं कामांतून काडटा म्हणला, एजंटान फसयता म्हणला, फसयला जावं फरो, लाखांनी पयशे भायर आसा जावं फरो, देव आपल्या दुतांक तुमच्या जिवितांत धाडटा. देव आपल्या दुतांक तो तांच्या जिवितांत तांकां शांत करयता, तांची मनां परिवर्तन करयता. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पातयेया ते जेजूचेर. तो आमच्या पक्षान आसा, तो आमच्या आदाराक आसा, तो आमच्या सांगाता आसा, तो आमकां सांगच्यात आसलो आनी सोडच्यात आसलो देव न्ही. आज त्या देवाचे पूर्ण पातयेनी दवरया. आज कशें श्रद्धाक मेशे आबेदनागो ते देवान राखले उज्यांत हांव, कशें दानियेलाक सिंहाच्या दोलींत हांव राखले, सेम देव तसो देव आमच्या जिवितान आसा. आज त्या देवाचेर पूर्ण पातयेनी दवरया. म्हज्या मोगाचे आयचो दीस जावं फर कोणाचें ऑपरेशन आसा, जावं फर खंयचेय संकळ्यांत आसा, कश्टान आसा, तो देव तुमकां राखतलो आनी सांबाळटलो. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजार दवरया. मागया मोगाळा जेजू, तुका आमी आर्गायता, वाकणटा, दिनवासता. तूं तुज्या दुतांक धाड, तुज्या भुरग्यांक तूं राखून आसा आनी सांबाळना आसाय. हर एक दिसा आमी खावचें लाव, सांबाळून पडटे आसाव, जावं फर आमच्या आत्मीक बरेपणांतय, जावं फरो कुडीच्या बरेपणांतय आज आमी अस्कात जाल्या. जेजू तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर, आशिर्वादीत कर, बेसामानी बोर, तुज्या कृपेन बोर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणी भायल्या वचून ट्राय करते आसात, आज कोणी कश्टान आसा, हिरान आसा, कोणाची एग्जाम आसा, जण एकल्यां राखून व्हर जेजू, सांबाळून व्हर. तुज्या पदवेन जण एकल्यां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. जीवदाताराक हरसून गावया, जिवीत दिल्यार हरसून गावया, कृपेवंताक हरसून गावया, ससनाच्या बापाक हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, हरसून गावया, आमी हरसून गावया, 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 आमी हरसून गावया. प्रायज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे आज सांजेर साकी नाका सेंट अँटोनी चर्च सांजे 6:30 वरां मिसांत आमची रिट्रीट चालू जातली. 10 वरां आराधनांत अखेर जातली. आज आनी फाल्यां 2 दीस आसा. कोणाक येवंक आसा, बॉम्बेचे कोणा त्या आस्पत्रेत येवंक आसा, तुमी येवयेत. विशेश रितीन मागणें आसतलें. आमी मागता. परत 4 टेस्टिमनी आसा, आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव मुका मारतावन उलयतां. आमी 2012 जागो काण गेलो आनी 13 घर बांदलें. आनी घर बांदून तांणी आमकां सांगलें तुमकां आमी घर जागो नावार करून दिता म्हणून. दिवना तांणी आमकां डोर नंबर आनी पुरा
जालें पुरो सक्कड जालें आमच्या नांवार घर जागो जावना. देखून हांवें धन्य देवा लागीं सदांच मागून आसली, धन्य देवा आमची एक पुटचें आमच्या घर जागो आमच्या नांवार कर दी म्हणून सदांच बायबल वाचून दैविका कुळतीचो तेर्सांनी सांगून सदांच आसली. एक दीस प्रकाश ब्रदराक हांवें म्हजें रिक्वेस्ट धाडलें, ताणें म्हाका बायबल वर्ड दिलो आनी हांव तें रिपीट करनासली. आमी 2016 तांचे कडेन विचारले वेळार दिता म्हणून आसली. मागीर जावन आमचें 2021 तांणी आमकां ऑक्टोबरांत तांणी आमकां घर जागो आमच्या नांवार करून दिलो. त्या खातीर हांव धन्य देवाक अर्गां दितां. अर्गां जेसू, होगलाप जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू. तशेंच दैवीक आकुळतीच्या प्रेयर ग्रुपाक, प्रकाश ब्रदराक आनी सगळ्या पाद्र्याक सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या खातीर मागिल्ल्या खातीर आनी आमचे बायबल वर्डांत आमी वाचून जेजू लागीं पाविल्ल्या खातीर सदांच देव आमकां आनी तुमकां राखून दी, सांबाळून दी आनी तुमचें हें काम बऱ्या भासून सगळ्या संवसारार विस्तरोवन दी म्हूण मागता. हांव डॉरती डिसोजा म्हजी साक्ष दिवंक आशिता, टेस्टिमनी दिवंक आशिता. हांव ह्या मागण्यांत सदां थंय जावन आसा आनी हांवें मागिल्लें रिक्वेस्ट दवरिल्लें म्हजी भयण बॉम्बे टावन कॅनडाक रावच्या खातीर आनी कोवीड म्हाका निवारच्या खातीर. तिनूय कडेन टेस्ट जाले, बॉम्बे, दिल्ली आनी वँकुवर. तिनाय टेस्टांत जेजून म्हाका नॅगेटीव दिला. तशेंच म्हजी भयण बॉम्बे रावन कॅनडा म्हज्या दुयेच्या घरा म्हणसर बऱ्या तरेन पावून म्हाका सारकी भलायकी दिवन आज म्हाका संतोशान देवाक अर्गां दिवंक फावो केला. हांव तुका अर्गां दितां. अर्गां तुका सगळीं बापा, अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्गां तुका पवित्र देवा, अर्गां तुका आमच्या मोगाळ धरी एक देवा. हांव असो देवाच्या दारार आशिर्वाद ब्रदर प्रकाश आनी टिमाचेर मागता आनी तांची मागण्यो सदांच वाडून दी, सोडून दी आनी सगळ्या लोकांक मागणे आनी मागण्याचें बळ आनी भलायकेन बळ मेळून दी म्हणून मागता. देव बरें करूं. Praise the Lord. My name is Leonard D'Souza from Mumbai. I would like to give a testimony. We were in Dubai for vacation and were returning to Mumbai on 9th of Jan. I had asked Divine Mercy team to pray for me that I come safely and don't face any hassles at the Mumbai airport for COVID report. Brother Prakash had given me word of God which I repeated. When we landed here at the airport, we came out smoothly without any RT-PCR test done. It was a miracle. I'm grateful to my Lord for answering my prayers. And I ask Jesus to bless the Divine Mercy team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Hello, good morning. Praise the Lord. I'm calling. Mira Rotan उलयतां. म्हाका म्हज्या पुताचे आनी नातवाचे साक्ष दिवंक आशिता. ते तांकां भायर वचूंक आसलें, ते सुटयेर आयिल्ले. तांचे PCR करतना तांकां ते पॉझिटीव मेळ्ळें. तर ते हांगाच आसले, तांकां वचूंक मेळूना आनी आमी सगळीं जाणां शेळ कोंकलेन आसल्या आनी ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो. ताणें म्हाका सांगलें वर्ड ऑफ गॉड दिलें साम 145 वर्स 18 आनी आमी ते रिपीट करनासले. हांव ते मागीर ताजे 7 दिसां उपरांत ताणें परत PCR केलें, नॉर्मल आयलें आनी आज तो दोगी जाण कुवेट वचून पावले. देखून हांव काळजांतल्यान धन्याक अर्गां दितां आनी नमस्कार करता, अर्गां दितां आनी हालेलुया हालेलुया आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक वळखकार मागता आमच्या लागून मागिल्ल्यांक.